गोंयची राजधानी पणजी ही साबार गजालीं खातीर फामाद आसा. तातूंतलीच एक गजाल म्हटल्यार हांगा आशिल्ले कॅसिनो. कॅसिनो जितले फामाद आसा तितलेच वादाचोय विशय आसा. सांजे वेळार कॅसिनो वचपाक लोकांची व्हडा प्रमाणांत गर्दी पडटा हे सगळ्यांक जाण खबरूच आसा. मात ही गर्दी फक्त मनशांची न्हय जाल्यार रस्त्या कुशीकच्या गाडयांची लेगीत जावपाक लागल्या. देखून सांजे वेळार कॅसिनो कडेन जावपी गर्दी ही पणजेकारांकूच न्हय जाल्यार पुराय गोंयकारांच्या तकलेक ताप जावपाक लागल्या. हांगा कशाय कश्यो पार्क केल्ल्या गाडयांक लागून हांगा येरादारीची घसमुड्डी जाता आनी लोकांक त्रास सोंसचो पडटा. हांगा कसलेंच वेवस्थापन ना, देखून लोकांनी नाराजी उक्तायल्या.